विद्यानगर घोगळ वाठारांत जाल्ल्या जीवघेण्या हल्ल्या प्रकरणात आरोपी भरत चौधरी हाका साउथ गोवा सेशन्स कोर्टान दोशी थारायक 10 वर्सांचो सश्रम कारावास वा रिगोरस इम्प्रिझनमेंट सुनायल्या। 2023 घडिल्ल्या या घटनेत नेमके कितें जाल्ले आनी कसो हो हल्लो जाल्लो ह्या फाटली अदीक म्हायती जाणून घेवयात। माहिती मेळिल्ले प्रमाण ही हल्ल्याची घटना 7 जानेवारी 2023 घडिल्ली। आरोपी भरत हाणे पीडित ललित हाचेर कोयत्यान वार केल्ले, जातून तो गंभीर दृष्ट्या जखमी जाल्लो। पीडित ललित चौधरी हो विद्यानगर वाठारांत हार्डवेराचें एक दुकान भाड्यान चलयतालो आनी अजापाची गजाल म्हळ्यार आरोपी आशिल्लो भरत हो ताच्याच दुकानार कामाक आसून पीडिताचो खंय तो सोयरो आशिल्लो। खंय तरी पयशांच्या देण्या घेण्या वयल्यान तांचे वाद जाल्ले आनी तातूंतल्यानूच हो हल्लो जाल्ल्याचें समजता। आरोपीन कोयत्यान वारंवार पीडिताचेर वार केल्ले, तो जमनीर पडलो तरी ताणें वार करप थांबोवन नाशिल्ले। एका वेळार पीडिताच्या काना लागीं कोयतो उडकून उरलो, मात संशयितान तो काडून परत ताचेर वार केल्लो। हो पुराय हल्ल्याचो प्रकार सीसीटीव्हीन त्या वेळार रिकॉर्ड जाल्लो, जो ह्या घटनेचो मोठो पुरावो जावन आसा। दरम्यान हल्ल्या उपरांत आरोपी फरार आशिल्लो, मात फातोर्डा पुलिसांनी कारवाय करून रोखडीच ताका अटक करून ताचेर गुन्यांव नोंद केल्लो। कोर्टान ह्या प्रकरणाची हियरिंग जावन आरोपी भरत हाका दोशी थारायक 10 वर्सांच्या सश्रम कारावासा वांगडाच 1 लाख रुपयाची फायन भरपाचो निर्देश दिल्लो। तशेंच जर आरोपीन फायन भरली जाल्यार ह्या फायनाच्या रकमेतले 50,000 हे कॉम्पेन्सेशन म्हणून पीडिताक वतले। जर फायन भरली ना जाल्यार अदीक 2 वर्सांचो कारावास आरोपीक भोगचो पडटलो, अशें कोर्टान कळीत केलां।